बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी. आमेन. Sodo zawn powit an kot natlol gur bo bagyont ankar marico. Sudok जावं पवित आणि कोट नासलेलो गुर भोव भागीवंती आंकवार मारयेचो. तुझ्या गोरबान ही अंकवारी तूं वर्तवली निर्मोड. माग आमचे पासून बापा लागीं जाच्या पुताक तुवें जोल्म दिलोय. प्रार्थुया ए देवा तुवें कोत नासलेल्या गोरबा वरवीं बागयोंत आंकवारीच्या तयार केलें पुरतें बिराड तुज्या पुताक. आमी प्रार्थना तुका जो दोड्या मुखार घेवन मोर्न ह्याच पुताची सांबावली तिका सगळ्या कोतांतली मेळून घेवंक आमकां तिच्या मागण्यांन येवच्याक तुजे सोरची नितोड जावन सगळ्या पातकांतली जेजू क्रिस्ता आमचे सुमया वरवीं. आमेन. नोवेनाचे मागणी सुगूट दिमी घालुया. हे माई पेरपेत सुकुरीची पडे म्हाका एका निर्भाग्या पातक्याक तुज्या पांय लागीं. हांव प्रार्थना तुका आनी दवरतां तुजेर सगळो म्हजो विस्वास. ही माई काकृतीची चुचुरे कोर म्हजी. हांव आयकतां सगळ्यांनी तुका पाचारलेली आसऱ्या आनी बोरवांच्या पातकांच्या. जा तर म्हजो आसरो आनी म्हजो बोरवांसो. पाव म्हाका मोगा पासत जेजू क्रिस्ताच्या. उगड तुजे हात म्हाका एका दुर्बळ पातक्याक जो येता आनी आपल्याकूच भेटयता तुका तुजो सासरांचो चाकर कसो. हांव दिनवास आनी आर्गां देवाक दितां. दिलोय देखून म्हाका ताची काकुतीन हो विस्वास तुजे ताईं. खात्री जशें हांव सत मानतां म्हज्या सासऱ्याच्या साल्वासावाची. खोटा जायते फावटी आदीं निर्भागी जावन पडलो कित्याक हांवें तुका उलो केलो ना. हांव जाणो तुजे मजतीन हांव जैत व्हरतलों. हांव जाणो तूं म्हाका मजत दितली म्हूण. जर हांवें म्हजी भेट तुका केल्यार तुजेर पातयोन. पूण भियेतां पातकांच्या ताळणेंत तुजो आदार मागना जायत म्हूण आनी ह्या वरवीं इबाडीत म्हूण म्हजो आत्मो. हो पळय वर्तवता जो उपकार हांव मागतां तुजे ताईं. थोडोच वेळ तुमकां जाय तें मागात. आनी हांव परातून मागतां तुजे लागीं तुका दिसता त्या प्रमाणे कोण भाशेन
आनी केन्ना म्हाका तो मेळूंक अदीक करून एमकोण्याच्या चपक्याच्या वेळार सदांच तुका उलो करूंक आनी म्हणूंक तुका ये मोरी आदार म्हाका दी माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमच्या खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. नमान मरी कृपेन बरलेली सर्वेस्पोर तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमा पप्प्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. माये पेरपे सुकुरीची निर्मी नाका हांवें सांडूंक म्हज्या देवाक. भाग्यवंती मारये आदार दी अदृश्टांक सांपडलेल्यांक मजूत कोर ओस्कोत काळजाच्यांक कुशाल कोर दुखांक घडयतल्यांक माग पोरजे पासून जा शरातीन देवाच्या मुनेऱ्यांची विनोद कोर सगळ्या देवाक भेटयलेल्या ओस्तऱ्यां पासत फावो कोर तुजो आदार सगल्यांक जे मागतात तुजो सासणाचो आलाशिरो. तुका केल्याय आमचो आसरो येसाय बिणी आदार दिनार गोरजा आनी दुखी कोटिनी. प्रार्थुया येसू मियें जेजू क्रिस्ता तुवें आमकां दिली माये मोरयेक आमची माय करून सदांच तयार आमकां आदार दिवंक आमी मागता तुजे लागीं आमकां फावो जावंक तिचो मायपणाचो आलाशिरो भोगूंक पावूंक सदां काल फोड तुजी सोडवणीचो. तूं जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासरेंच्या ससन्यांक आमेन. पापसाहेब बच्चें ते सवां खातीर आमच्या बापा सुर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आनी आमचो दिसपटोय ग्राय जायच आमकां दी आनी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडून दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरी कृपेन बरलेली सुरेस्पो तुजे तां आसा वस्त्रा मदीं तूं सुदो आनी सुदोचो पूज जेसू. भाग्यवान मरे देवाचे माये आमाप्यां खातीर विनोती कोर आतां आनी आमच्या मनाच्या वेळार आमेन. मोहिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां सदां सदां काल आमेन. सर्वीस वो तुमची सवी आसूं तुमची सवी आसूं. माथेवा पोरमोणी जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान मोहिमा तुका सुमिया.
तुम्ही एपुरी मागणी करात. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या बाबडीनो, थॉमस मो हो बागियोंत इंग्लंडाचो ताची एक धूव एका बोर्डिंगान शिकताली आनी ह्या खातीर बोर्डिंगांत शिकताली म्हणटकूच बोर्डिंग फी फारीक करूंक कितें पॉकेट मानी दिवंक म्हयन्याच्या म्हयन्या थॉमस मो आपणाची धुवेक बॅट करूंक वेतालो. एक दीस धुवेन चिंतलें, डॅडी कित्याक स्वतावया म्हयन्याचे म्हयन्या येवपाक. तिणें सांगलें चीट बरोवन, डॅडी I feel really bad. It's such a long distance for you to come all the way from home to my boarding house. म्हजी बोर्डिंग फी फारीक करूंक आनी म्हाका पॉकेट मानी दिवंक. तूं म्हाका आख्या वर्साची बोर्डिंग फी फारीक कित्याक करिना आनी आख्खें वर्स भर वो 6 म्हयने म्हाका पॉकेट मानी कित्याक दिना. तुकाय त्रास नाका येवन म्हाका बोगोर बोगोर बॅट करूंक. म्हाका चुचरें दिसता तूं तोकोन येताय कित्याक कितलें पयस. आनी थॉमस मोरान आपणाची धुवेक चीट बरयली. तुजी येवजण म्हाका एकदम बरी लागली. हांवें एका वर्साची ओ अर्द्या वर्साची बोर्डिंग फी फारीक करची आनी त्याच बरोबर तुका अर्द्या वर्साक ओ एका वर्साक पॉकेट मानी दिवचे. म्हज्यान एकाच वर्साक न्हू सगळ्या वर्सांची बोर्डिंग फी फारीक करूंक जाता. आनी तुका एकाच वर्साक न्हूय ओ 6 म्हयन्यांक न्हूय थिंगा तूं आसोसोर म्हज्यान तुका पॉकेट मानी दिवंक जातात तुका जाय पळय तितली एकदांच. पूण हांव तशें केन्नाच करचो ना. जे भाशेन म्हयनो सोंपता सोंपता तूं म्हाका चीट बरयता, डॅडी म्हयनो कोबार जायत आयलो, तूं यो आनी बोर्डिंग फी फारीक कर आनी म्हाकाय थोडे पॉकेट मानी दी. हे भाशेन तूं सदांच चीट बरयली म्हाका जाय. कित्याक हांव तर एकदांच बोर्डिंग फी फारीक करीत आनी एकदांच तुका पॉकेट मानी दीत तूं फाल्यां म्हाका विसरतली. I want you to remember that you have a loving father. तुजो बापूय इतलो मोग कोत्ता तुजो आनी ह्या खातीर म्हयनो सोंपता तेन्ना मोगान ही चीट बरय तुज्या बापाक आपय आनी बापाय मोगान येतलो आनी बोर्डिंग फी फारीक करून तुका पॉकेट मानी दितलो. ना जाल्यार तूं विसरतली आनी दुसरे सुवातेर तूं विसरतली दॅट यू आर डिपेंडींग ऑन युअर फादर. मोगाच्या बाबडीनो, आज आमी नियाड कोत्ता आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी. गिव अस टुडे आवर डेली ब्रेड. डेली ब्रेड म्हळ्यार कितें जायत दिसपट्टें जें कितें गरजेचें खाणांक पिणांक आमकां तें आमकां दी. आनीक जेजू आमकां कितें भाशेन जरी आत्मीक जिवितांत वाडोवंक आपयता, ही डजंट निग्लेक्ट आवर फिजिकल निड्स. आमच्यो कुडीच्यो गरजो ताची तो विसर घालिना. आनी कितें भाशेन आमकां मागूंक लायता, देवाची कुशी मागल्या उपरांत सोदल्या उपरांत तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, मागीर आमच्यो गरजो फुडें घालूंक लायता.
जायत्या जाणांची आमची मागणी पळोवंक वचत जाल्यार आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां ती हांगासर सुरू जाता. देवाचें राज आमी सोदूंक वचना. इगोर्जेन भितर सरली आमची मागणी कोमेस. म्हजे धुवेक बरो न्हवरो दी, म्हजे पुताक बरें काम दी, अशें तशें आमचें लिस्ट दिसान दीस वाडत वेता. म्हणटकूच एक आमी जाणा जावपाक जाय, जेन्ना जेजू हें मागणें शिकयता आनी म्हणटा आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी. He doesn't want to treat us as beggars. We are not beggars in front of our Father, in front of our Heavenly Father all the more. आमचे सुर्गीच्या देवा मुखार, बापा मुखार आमी भिकारी न्हय. आमची लिस्टां घेवन येवपाक. We are His sons and daughters. आनी ह्या खातीर आवय बापूय जाणा आपले पुताक आपले धुवेक कितें गरजेचें पळय तें मागच्या आदींच. इस्कॉलां सुरू जावचो वेळ पावलो, आवय बापूय जाणा खंयच्यो खंयच्यो वस्तू म्हज्या पुताक लागतल्यो, म्हजे धुवेक लागतल्यो. वॉटर बॉटल, रेनकोट, अम्ब्रेला, बॅग, न्यू एक्सरसाइज बुक्स, न्यू टेक्स्ट बुक्स, हें सगळें आमकां गरज म्हणून आमचो बापूय आवय बापूय जाणा. पूण तरूय जाणा आसतना आमी मागूंक जाय. कित्याक पयले सुवातेर वी आर डिपेंडंट ऑन हिम. आमचें जिवीत ताचेर दवरलेलें आसा. हेंच टॉमस मोर आपले धुवेक सांग सोदता. म्हाका चीट बरय आनी आपय दर म्हयनो सोंपता पळय तेन्ना. आय वॉन्ट यू टू नो that you are depending on me. And the one on whom you are depending is your loving Father. ह्या खातीर पयले सोत आमी ओळखून घेवपाक जाय. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमकां दी म्हणटा तेन्ना we are dependent on a God our Father. Jehovah Jireh. God is my provider. He provides all my needs. सगळ्यो म्हज्यो गरजो तो म्हाका फावो करता. The first truth that we need to learn from this आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी, give us today our daily bread. Our lives are dependent on Him, on our Heavenly Father. And the second truth, आयच्या नियाडान आमी पळयता, जेजू शिकयता आसतना आपल्या शिसांक जेजू म्हणना, give me my daily bread. Give me my daily bread. Jesus doesn't teach us like this. Give us. आमचो दिसपट्टो ग्रास आमचो, म्हजो न्हय. So when we are praying for our needs, we need to be open for the needs of others. In Genesis 20:17, हांगासर आमी पळयता देवान अब्राहमाक पूत बासायलो, खबरूच ना. तरी आसतना जेराड म्हणटा त्या जाग्यार तो पावलो आनी देवान कितें भाशेन थंयसरल्या सगळ्या आवयांचो कुसवो बॉन केलेलो. दे वर बॅरन, तांकां भुरगीं नासलीं. आनी अब्राम आपणाचे बायलेचें चिंतीन आसतना ह्या गेरार म्हणटा त्या जाग्याच्या सगळ्या भयणां खातीर मागता. देवान तांकां भुरग्याचें देणें फावो करूंक. He was not worried about the promise that God gave him. जी बासावणी देवान अब्राहमाक दिलेली, अब्राम हाचेर आपणाचें लक्ष घालिना. पूण गेरार ह्या जाग्याच्या सगळ्या बायलांक जे भुरगे जल्मान आसलीं, दे वर बॅरन, तांचे खातीर तो मागणें करता आनी ह्या बायलांक भुरगीं जल्मता. हे भाशेन आमचो दिसपट्टो ग्रास मागता तेन्ना म्हजीच खुशी न्हय, म्हाकाच न्हय, दुसऱ्यांकूय आमी मागूंक जाय.
आणि जेन्ना अब्राहमान मागलें तेन्ना in Genesis 21, the first verse we find Sarah conceived and she was blessed with a son. जेन्ना आमी दुसऱ्या खातीर मागता दिसपटो ग्रास तेन्ना आमकां फावो जाता. घडी हांव मोटर मागता म्हाका मोटर मेळना पूण ताका मोटर मेवता. कित्याक देव जाणा हें मोटर म्हाका गरजेचें न्हय ताका गरजेचें. ह्या खातीर देवान ताका दिला म्हणून हांव खुशाल जावपाक जाय. आय शुडंट बी जेलस. हांवें मागलें पूण देवान ताका दिलें म्हाका दिवंक ना. गॉड नोज वॉट इज बेस्ट फॉर अस and what is the time that thing to be given to us. He gives us everything in his own sweet time. ह्या खातीर दुसरी शिकवण म्हणटा पळय ती आमी दिसपटो ग्रास मागता आसतना आमच्योच गरजो आमी पडोवंक पारना सोमेस्तांची गरजो आमी पडोवंक जाय. आनी ह्या खातीर दुसऱ्याक आमी बरें करूंक जाय. म्हाका उगडास येता एकलो बरोवपी सांगता एकलो स्वर्गार गेलो म्हणटा आनी इफेडनान गेलो. स्वर्ग म्हणल्यार म्हणूंक लागलो थंयसर व्हडली बांकेत आसा जेवण बँकवेट with delicious food and they're given big forks and spoons. He went to the hell, same thing. The buffet is laid out, delicious food. तरेकवार जेवणां प्रात आसा मेजाचेर व्हडली गारफान कुलेरान दिल्या पूण स्वर्गा राज्यान आहा तो लोक बरो जेवण खावन खुशाल आसा. पूण इफेडनान आसा तो लोक बारीक इरकुटे जावन गेल्या. कित्याक कित्याक व्हडली गारफांक आनी कुलेरान दिली म्हणटकूच काडून तांच्यांनी मास ते तोंडान घालूंक जायनासली. In the hell, what people used to do, they were struggling to eat. They couldn't eat. They मासाचो कुडको गारफाक घालतो हिंगा पावतालो. They were trying. जायनासली. तांकां खावंक मेळनासलें. आनी ह्या खातीर जेवण नासतना आरकूट कशी जावन गेलेली. In the heavens, what they used to do, they used to stand across the table. हांव गार्फ काडटा तुका कितें जाय चिकन जाय हांव ताका दितालो तो म्हाका दितालो गार्फान कुलेर घेवन. I would feed him and he would feed me. That is heaven. When we take care of each other, that is heaven. आनी ह्या खातीर जेजू आमकां सांगता आमचो दिसपटो आमकां दी. आमचो सोमेस्तांक फावो कर. म्हाका सुबेज दिला हांव उदारपणान दुसऱ्याक दिता. तर असलें मौन आयज किरीत भाशेन मागुया. God is our Jehovah Jireh, we see in the Old Testament. He is our provider. So let us learn these two things. Our life are dependent on him. आमचे जिवीत ताचेर दवरलेलें आसा. आनी दुसरी सुवातेर आमी मागता आसतना आमचीच बोल्सां भरूंक न्हय आमचीच पोटां भरूंक न्हय पूण दुसऱ्यांकूय आमकां दिलां तशीं दुसऱ्यांकूय फावो जावंक. आनी म्हाका दिलां जाल्यार सुबेज उदारपणान आमी दुसऱ्यांक वांटूंक असलें मौन आज आमकां मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me, for me, for me. Jehovah Jireh, my provider, his grace is sufficient for me. My God shall supply all my needs according to his riches in glory. He will give his angel charge over me.
Jehovah Jireh cares for me, for me, for me. Jehovah Jireh cares for me. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. The Lord is great and greatly to be praised. The Lord is great and greatly to be praised. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. The Lord is great and greatly to be praised. The Lord is great and greatly to be praised. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. Sing unto the Lord a new song. Sing unto the Lord all the earth. आता आमची थोडी मागणी मारी वरवीं बापाक उबारुया आनी आमचो जबाब जातलो मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणी आयक बापा सगळीं म्हणुया मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या पिडेस भावा भयण्या पासत तांकां देवान बरी भलायकी दिवंक ताचे पिडेंतूय देव तांचो मोग करता म्हूण मानून घेवंक आनी पिडेस्तांची सेवा कोत्तल्यांनी ती मोगान केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. जायते आमचे भाव भयणी सिर्वीस नासतना बेकार आसात. तांकां कसलेंय तरी काम वेगीच पेल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. भुरगे बाल नासलेल्या आमचे भाव भयण्यां खातीर सायबिणीचे मजतीन देवान तांची मागणी आयकूंक तांच्या गरोब्याचेर उजवाड घालत्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या तरणाट्यां खातीर ती बरे रीत रविशेन वाडूंक मागण्याचें मन तांकां मेळून दोयाल आनी काकुत्सार ती जाल्या पुरो म्हूण आनी बेकारपण पयस केल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. सगल्या आमच्या गोरब्यां खातीर गोव बायले मोदें आवय बापूय आनी भुरग्यां मोदें सगल्या गोरच्या वांगड्यां मोदें समजिकाय बोगसणें आनी मोग आसल्या पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. तुज्या खेरीत इंतेसावां पासत माग. जबाब मारयेचेर नदर मारून आमचे मागणे आयक बापा. भोव मोगाड बापा मारिया आमची माय तुका मानवली आनी तुज्या पुताची आवय जावंक तुवें तिका विचून काडली. तिचेर तुजी नदर घाल आनी तिचेच मजतीन केल्ली ही आमची मागणी मांडून घे आनी शांती पावय हें आमी मागतां क्रिस्ता आमचे सुमये वरवीं. आमेन. सर्वेस्पो तुमची सवी आसूं. आशिर्वाद घेवंक तकली बागावया. स्वामी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदीं तुमकां राखूंक तुमचे भितर तुमकां सांबाळूंक
तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक, तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर आशिर्वाद घालूंक बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर सगळ्यांचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन.